केरी पेडण्यां जाल्ल्या पॅराग्लायडिंग दुर्घटनेत हायक अँड फ्लाय कंपनीचे धनी शेखर रायजादा मूळ उत्तर प्रदेशाचे हांचे आड मांद्रे पुलिसांनी गुन्यांव नोंद केला। ह्या अपघातात पुण्यातली 27 वर्साची पर्यटक शिवानी दाबाळे आणि 26 वर्साचे पॅराग्लायडिंग पायलट सुमन नेपाळी हांकां दोगांकय मरण आयलां। हायक अँड फ्लाय ह्या पॅराग्लायडिंग कंपनीचे मालक शेखर रायजादा पर्यटन खाते वा संबंधित विभागाकडल्यान पॅराग्लायडिंगाक लागपी परवानगी घेनासतना पॅराग्लायडिंग करताले हे पुलीस तपासणेत सामकार आयला। तशेंच अदीक फायद्या खातीर पॅराग्लायडिंगाक लागपी सुरक्षे संदर्भांतय आडनदर केल्ल्याचें सामकार आयला। ह्या प्रकरणात मांद्रे पुलीस स्थानकाचे उपनिरीक्षक परेश काळे हांणी गुन्यांव नोंद केला। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण पॅराग्लायडिंग ऑपरेटर सुमन नेपाळी आणि पर्यटक शिवानी दाबाळे पॅराग्लायडिंग करतना अचानक पॅराग्लायडिंगाची एक दोरी तुटली। दोरी तुटून ती दोंगरार पडून तांकां मरण आयलें। शेनवारा सांजे 4:30 वरांचेर सुमार ही घडणूक घडल्या। पुलीस फुडलो तपास करता। RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट।